हॅलो फ्रेंड्स आनी आमगे गोंयकारा. आज हे आमी आमगे गाये मासाचें हे मीट बॉल करुया. वो कोफ्ता कारी म्हणटात तेका. सो ती करुया आमी. तुका पयलो विडियो म्हणजे पयलो चोवचा पडटलो कितें करून केलो तो हे मीट बॉल कितें करून केले ते. ओके. सो सो तें करुया आमी आज. आनी आमकां तें करपाक आमकां मसालो जाय म्हणटू आमकां ह्यो तांबडे रेड चिली जाय आमकां. टमाट जाय, गार्लीक आनी जिंजर जाय आमकां, क्लोव्स, कालाफुरा ही मिरी जाय आमकां, पेपर, धनिया वो कोरिएंडर वो सांबार जाय आमकां. आमकां हें जीर जाय, सिनेमन स्टिक्स जाय आमकां. आनी आमकां ही फ्रेश कोरिएंडर लिव्स जाय आमकां, धनिया जाय आमकां, वो कोथमीर जाय आमकां ती गार्निश करपाक. आनी हांव हें टीन मिल्क कोकोनट मिल्क उजार कोतां. तुमकां फ्रेश जाल्यार फ्रेश उजार कर नाल. आनी हें टमाट हांव काण ही सगळी वस्तू हांव आतां ह्यो इंग्रिडियंट आंटिता आनी हांव पिया म्हणटून फ्राय करपाक पडटलो बारीक चॉप करून. टमाटूय आमकां बारीक चॉप करून पडटलें. आनी हाली धनिया आतां हें मगे ऑलरेडी पॅन गरम जाला. तितून हांवें तेल घाल्या. आनी हांव आतां बारीक चॉप्ड ऑनियन वो पियाव कातरलो तो तितून फ्राय करुया. आनी मातशें भाजया गोल्डन ब्रावन करुया तेका आमी. पियाव भाजलो म्हणटू हांव आतां ही बारीक चॉप्ड टोमाटो घालया आनी बरो भाज दिया. आतां भाजलो म्हणटू हांव आतां हो गार्लीक जिंजर हांव आतां पेस्ट केला तो घालया. सगळो आंटलेलो मसालो तो घालया आमी आनी मातशें भाज दिया. हांव आतां हें मीठ वो सॉल्ट घातां आनी आतां हो पीठ घातां. आनी हांव आतां हे कोफ्ता वो मीट बॉल केले रेडीमेड आहा ते ऑलरेडी रेडी आहले ते घालया. ओके. ते बरें मिक्स करुया ते ग्रेवींत. तुमी हे मीट बॉल चोयले आसतले ते बरे क्रॅक बरे जाले नाय म्हणजे तेजो मास सुटलो ना. म्हाका तें आनी तें उदक घालता हांव ग्रेवी म्हाका दाट अशी लागता. आनी हांव तुज्यान टेस्ट कोन्न हेजें मीठ जाल्यार मीठूय आमकां घालूंक पडटलें. तांबडे मारया आनी मातशें कूक करुया बॉयल करुया तेका. तांबडें काळा हें. आतां हो नाल्लाचो मिल्क वो तें नाल्लाचो ज्यूस वो कोकोनट मिल्क आहा तें घालया. तुगे मोल्टे भाशेन तुका फ्रेश नाल्ल खोबरें आहा जाल्यार तेजो तुज्यान तो रोस घालपा जाता. नाको तांबडें मारया आनी एक खरकतो काडया. तांबडें काळा हें आनी तेच्या पयलीं मोदें अशें करून 2 फावटी चोयलां हें. आनी आतां टेस्ट करून चोया. टेस्ट सारको आहा. आनी आमी आतां ही धनिया वो फ्रेश कोरिएंडर लीव वो कोथमीर बारीक कातून आतां ती गार्निश करुया.
आनी ही आमगे जाली आमगेली गाये मासाची ओ बीफ ओ तुज्यान बीफ कोफ्ता कारी ओ मीट बॉल कारी हांव समजोता हे भाशेन तुमकां कोण हातली मू चडान चड देव बरें करूं.